नमस्कार. आयज हो कारापूरचो जो प्रोटेस्ट आसा अगेन्स्ट हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हेजो आयज 66th डे आसा. आमच्या बरोबर आसा MLA विरेश बोरकर. कालच एक जी नवीन गोष्ट झाली की विरेश बोरकर MLA एक रिप्रेझेंटेशन दिले, कंप्लेंट लेटर दिले एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान आणि TCP डिपार्टमेंटान. तशेंच आनीक 2 डिपार्टमेंटान ते सबमीट करपाचें आसा. हितून त्यांनी खूबशे इश्यूज हायलायट केल्ले आसा जे आमचे कारापूर विलेजर्सांचे जे कन्सर्न आसले तेज्या बद्दल तुमकां डिटेल विरेश बाबूच सांगतलो. सो हांव तांकां सांगता की त्यांनी आपले मत व्यक्त करपाचें. आयज आमी कारापूर गांवांत येयल्ले आसा आनी तुमी पळयता आसतले आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे फुडारी हो जो तेंको आसा हो तेंको परत एकदां दिवपाक येयल्या. सगळे आमचे जे गांवकार आसा, जे कारापूरकार आसा, जेन्ना आमी सुरवातीक हांगा येयल्ले तेन्ना तो दीस म्हाका दिसता 11वो कितें दीस आसलो. त्या दिसा आमी सपोर्ट दिवपाक येयल्ले आनी तें जावन म्हटल्यार कितल्योश्यो कंप्लेन जाल्यो. आमी ते सायटीचेर वचून पळयले आनी पंचायतीन वचून ज्या तरेन गांवच्या लोकांनी विरोध प्रदर्शन केलो, ग्रामसभेन जावं बाकीचे कसोय प्रोसिजर आसा तांकां सगळ्यांक विरोध प्रदर्शन करून हें एक दाखोवन दिलें की समज केदोय व्हडलो प्रोजेक्ट आसून केदोय व्हडलो विनाशकारी एक एक्टिविटी हाडपाक सोदली नाजाल्यार गांवकार एकटे रावले नाजाल्यार एका प्रसंगाक फाटी मारपाक शकता. आनी त्याच पद्दतीन आयज तुमी पळयता आसतले गांवची प्रामुख्यान म्हणपाक सोदता गांवची बायलां तेंच्यांनी लीड घेतलेली आसा आनी बायलां वांगडा आमचे दादलेय आसा. तेंच्यांनी लीड घेवन आयज 66 डे म्हटल्यार इतली दीस जे आसा ते हांगा ह्या प्रोटेस्टाक बसलेले आसा. हांवें तरी आयकोंक ना इतले दीस कोण बसल्या म्हणून कित्याक हायेस्ट डेज प्रोटेस्टाचो असो म्हाका तरी दिसता आमी पळयला त्या पद्दतीन. आनी तांकां पयलू म्हटल्यार ताळयो मारच्यो कित्याक तुमी हांगा रावल्या. आयज खरेंच दूख दिसता कित्याक सरकार जो आसा तो सरकार मात्तूय पळोवन घेयना. सरकाराचे डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स आसा जावं बाकीची यंत्रणा आसा, मिनिस्टर आसतले, तरेकवार मिनिस्टर लागता, डिपार्टमेंट्स लागता, पण तेंच्यांनी येवन खरें म्हटल्यार आमच्या ह्या प्रोटेस्टाक कित्याक बसल्या, कितें आसा तो कसो तरी सोक्षमोक लावपाची गरज आसली पण तें आजून पर्यंत दिसना. कालच्या दिसा म्हाका जशें मेमोरेंडम येयल्ले त्या मेमोरेंडमान हांवें सांगलेलें की आमच्या सायडीच्यानूय आमी कंप्लेन घालतले आनी कालच्या दिसा हांवें ती कंप्लेन घातलेली आसा. जो TCP डिपार्टमेंट आसा आमी CTPक वचून दोतोरूय आसलो आमच्या वांगडा, CTPक वचून मेवले. हांवें स्वता ही कंप्लेन ह्या लोडा प्रोजेक्टाचेर घातलेली आसा. तशेंच एनवायरमेंट डिपार्टमेंट जो एनवायरमेंट मिनिस्ट्री आसा तांकांय ही कंप्लेन घातलेली आसा. काल जेन्ना आमी गेले तितून आमी सगळे जे प्रश्न ह्या लोडा प्रोजेक्टाचे हितून आसा जावं ते एनवायरमेंट विथआउट एनवायरमेंट क्लियरन्स येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा येता, TCP क्लियरन्स तांकां कशें ग्रांट केलें म्हळ्यार टेक्निकल क्लियरन्स तांकां कशें ग्रांट केलें हेज्या बाबतीनूय आमी उलयल्ले आसा. सारको थंय रोड ना, कोमुलदादीन थंयचो रोड जो आसा तेजेरूय एक्शन घेतलेली आसा. आनी हें आसून बसून तेंच्यांनी येवन थंय कसो तांकां परमिशन दिलें. थोडे आमी प्रश्न जो CTP आसा तांकां विचारले की तुमी ते सायटीचेर येयल्या ती म्हणटा आपूण येवंक ना. आयज तुमी पळयता की गोंयचो सगळ्यांकून व्हडलो प्रोजेक्ट म्हळ्यार 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीर एक मेगा प्रोजेक्ट येता. तितून 1700 सुमार जो विलाज येता विथ स्विमींग पूल, बाकीचे तेंचे जो आर्टिफिशियल बीच म्हणटा तो आर्टिफिशियल बीच येता आनी बाकीचे एक्टिविटीज डिफरंट टायप्स ऑफ एक्टिविटीज त्या हितून 5 स्टार हॉटेलूय येवपा असं म्हणून ऐकला. सो हे सगळे एक्टिविटीज एकूच प्रोजेक्टान येता आनी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट ती म्हणटा आमी सायट विजीट बसून करूं ना. आमी क्लियर कट तांकां सांगलें की तुमी थंय पावोकूच ना, तुमी थंय पळोवंकूच ना. कित्याक लास्ट टायम हांव येयल्लो तेन्ना आमी वचून पळयलें तेन्ना कॉन्क्रीट रोड बांदलेले. भायर येयले नाल्यार भायर बोर्ड बसून आसलो एज पर सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स. खंयचेंय कन्स्ट्रक्शन कितें जाता ना ताका भायरसून बोर्ड आसपाक जाय, तेंची कन्स्ट्रक्शन लायसन्स कितें कितें आसा ती आसपाक जाय. मात आमी थंय पळयलें तेन्ना थंय कांयच नासलें. आनी पयरच्या दिसा जेन्ना ट्री प्लांटेशन ड्रायवाक बसून आमचे लोकल गेल्ले, गांवचे लोक गेल्ले तेन्ना बसून आमी पळयलें की थंय नजरेक एकूय बोर्ड दिसोंक ना. सो आयज खंयच्या अंदाधुंदीचेर कारबार चल्ला. आयज दोतोर प्रमोद सावंत जो गोंयचो मुखेलमंत्री आसा त्यांच्या नेतृत्वा खाली हे व्हडले व्हडले बिल्डर येवन आपणाक जाय तशें बिल्डिंगो कन्स्ट्रक्शन मेगा प्रोजेक्ट बांदता. आमचे हांगा टेनंट्स आसतले ते टेनंट
कितलेशे तेंची रानां तेंचो दोंगर आसा ते तेजेर खसयताले जगताले आनी आयज अशी परिस्थिती तेंचेर येयल्ली आसा की बाबा तांकां कांयच ना तांकां आयज हांगा बसचें पडटा जे इतले 66 डेज तेंच्यानी त्रास काडले तरी पूण सरकाराच्या बाबतींत कांयच येवंक ना आमी हे आमचे जे मेमोरेंडम आसा ते कलेक्टराकूय बरयतले कारण रेवन्यू डिपार्टमेंटाकूय लागता जे कोमुलदाद लँडूय आसा ती जावं बाकीचे जे टेनन्सी रायट्स आसा तेय तांकां लागता आनी हेज्या बाबतींत सगळे डिपार्टमेंट जे आसा ते हांव नकळो कित्याक लागून ओगी आसा ते हांगा अशें जाल्लें आसा की सरकार जो आसा सरकार फितूर जाल्लो आसा हांकां ह्या बिल्डरांक ते आपली जमीन म्हणटा आपली हें म्हणटा तें म्हणटा पण जे रियलिटी आसा रियल फॅक्ट कितें आसा तो दाखोवंक सोदना हांगा सेंटरूय तुमचो बीजेपीचो सरकार आसा गोंयानूय बीजेपी सरकार आसा तेंचो भोवमत हें आसा हांगा लोकल आमदारूय बीजेपीचो आसा सो सगळे बीजेपीचे आसून पासून हे ह्या सरकारान तांकां रायट न्याय मेळोवंक आजून पर्यंत दिवपाक शकूंक ना आमी इतलेंच म्हणटा की जो लँड आसा जागो इज अ स्टेट सब्जेक्ट गांवकारांक रायट पयलू आसता आनी गांवकारांचो रायट हक्क जो आसा तो काडपाचो प्रयत्न चालूच आसा ह्याच गांवांत न्हू प्रत्येक गांवांनी आयज आमकां दिसूंक येता आनी प्रत्येक गांवचे लोक उठोन उलयता आयज हेजे पयलू लोक भियाताले तरी भितून भायर सरनासले बट आयज लोक भायर सरता तरी पूण बीजेपी सरकाराक मात तेंचें पडलेलें ना आमी इतलेंच सांगता काल पासून आमी वचोन CTPक सांगलेलें आसा की फाल्यां कितें जालें नाल्यार तुमी व्हडलो आंदोलन मेगा आंदोलन जावपाक शक्य आसा आमी सगळे येवचे पडटले TCPन जावं आनी खंय मागीर तुमी म्हणनाका की आमी येयले लोक परत परत आमकां हें करता अशें म्हणनाका आमी एकूच म्हणटा की गोंयकारांनी युनायटेड रावचें पडटलें हे असले प्रोजेक्ट जेन्ना येता हे प्रोजेक्ट घातक आसा आमी तांकां तेंय विचारलें की बाबा जेन्ना उदकाची प्रसंग प्रमाणान समस्या गोंयांत निर्माण जाल्ली आसा तुमी पळयलें आसतलें कितलेशे गांवचे लोक आयज भायर सरता आमकां उदक ना म्हणून आनी ह्या वाठारांत पासून सारकी उदकाची सोय जी आसा ती सारकी मेळना सो इतल्या प्रमाणाचे उदकाची समस्या आसून पासून न्यू कन्स्ट्रक्शन दिता आमकां खबर आसा की आमच्या मतदारसंघांत पासून न्यू प्रोजेक्ट्स येयल्ले आसा ते प्रोजेक्ट जेन्ना येयले तांकां आतां कितलींशीं वर्सां जालीं मात तांकां उदक दिवपाक शकना कित्याक उदकूच ना सो उदक नासतना तुमी कशी नये प्रोजेक्ट हाडटा कशें तांकां प्रोजेक्टांक परमिशन दिता तांकां वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट दिता आयज सगळे डिपार्टमेंटांनी चिंतपाक जाय तेंचे ऑफिसर्स कोण आसा तेंच्यांनी चिंतपाक जाय की बाबा आमी करपाक कितें सोदता गोंय सगळें काबार करपाक सोदता गोंय सारकें सोंपोवपाक सोदता आमचे न्हंयो दोंगर शेतां भाटां सगळें काबार करपाक सोदता पयलूच ग्रावंड वॉटर डिप्लेट जाल्लो आसा सगळे रिपोर्ट्स आसा आनी हे सगळे आसून पासून आयज जे आमचे गांवचे लोक कसोन कितें तरी आपणाचें पोट भरता तांकांय तुमी तेंच्या पोटाचेर आड येयल्ले आसा सो हो सरकार गोंयकारांचो उरलेलो ना हो सरकार सगळो भायल्यांचो जाल्लो आसा ह्या दिल्लीकारांचो जाल्लो आसा हे दिल्लीकार व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आनी आयज तेंचे जे सेल चाललो आसा जो व्हडले व्हडले तेंचे प्रोजेक्टाचो सेल चाललो आसा तो भायल्या लोकांकूच मॅक्सिमम आसा सो सगळे भायल्या लोकांकूच ते विकता सो गोंयकारांक कितें उरलें गांवकारांक कितें उरलें गांवकारांक कांयच उरोंक ना वयल्यान उदक आमचे जे उदकाचो वांटो आसा तोय वयतलो आमचो बाकीचो कितलो वांटो आसा तोय तांकां वयतलो सो आमी पूर्णपणान जे कारापूर गांवकर आसा तांकां आमी आमचो फूल तेंको आसा आनी हेज्या फुडें पासून जेन्ना जेन्ना आमकां आवाज दितले उलो मारतले दोतोर आमचे कडेन खूब कॉन्टेक्टान आसा तो म्हाका खूब कितें कितें सांगता तांकां हांवें तितलेंच सांगलें की म्हाजे कडेन कितें जाता त्या पद्दतीन हांव करतलो तशेंच आमचे सगळे वांगडी येयल्ले आसा तेंचे कडेनूय कितें जाता त्या पद्दतीन आमी सगळे पूर्णपणान म्हटल्यार हो प्रोजेक्ट बंद जायसर आमचो तेंको जो आसा तो कारापूरकारांक आसतलो तशेंच हांव परत एकदां सांगता की गोंयकारांनी युनायटेड जावपाक जाय हें फुडें व्हरचें पडटलें हें बारीक सोंपपाचें ना कित्याक हेंच्यांनी जें केल्लें आसा हें रचलेलें आसा हें सोंपयतलें नाल्यार प्रत्येक गोंयकार भायर सरचो पडटलो आनी जेन्ना उलो मारता तेन्ना हांव तुमकां विनंती करता हांव मागणी करता की प्रत्येक गोंयकार भायर सरचो कित्याक हो फक्त कारापूर न्हू हें गोंय आमचें आनी प्रत्येक गांव आमचो आमी चिंतपाक जाय हो कारापूर गांवूय आमचोच आनी हो गांव समज आमी राखतले जाल्यार आमी सगळ्यांनी भायर सरोन एकजूट जावन सगळ्या गांवकारांक सपोर्ट करचो पडटलो सो परत एकदां जे आमी कंप्लेनी घातल्या तेजेर इतलेंच सांगपाक सोदता की आमी तांकां रिवर्ट मागलेलें आसा म्हाका काल CTPन सांगलें की आयचे दिसा सांगतले म्हणून म्हाका फोन मारून आजून पर्यंत तरी म्हाका कांय फोन येवंक ना कितें हांवें तांकां एक मागलेलें आसा की सायड इन्स्पेक्शनूय घेवपाक जाय म्हाका पळोवपाक जाय एक्झॅक्टली हांगा कितें तुमी करपाक सोदता तें कित्याक हें सायड इन्स्पेक्शनूय तेंचे कडेन मागलां पण तेंच्यांनी कांय सांगूना आनी ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर आमचो क्लियर कट डिमांड आसा की ताका स्टॉप वर्क ऑर्डर काडचो म्हणून कित्याक आजून पर्यंत काम चालूच आसा
सो हें काम पयलीं म्हटल्यार बंद जावपाक जाय, कित्याक खुबश्यो इरेग्युलरिटीज आनी इलिगलिटीज थंय चालू आसा. सो ह्यो स्टॉप करपाचो जो डिमांड आसा तो आमी घातला. तिणेन आमकां इतलेंच सांगलें की आपूण हें करूं शकना, आपूण कितें आसा तें मिनिस्टरा कडेन उलयता. आतां हो मिनिस्टर विश्वेत राणे गेले ते फावटूय आमी 39A टायमारूच जावं बाकीचे कितलेय प्रोटेस्ट आसूं तांकां अशेंच सांगता ती तेंचे कडेन उलयता. आयज हे ऑफिसर्स जेंकां सगळ्या डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर थंय कदेलीर बसता, हे मिनिस्टराच्या कुस्तारूच उठ्ठा हो प्रश्न जाता. कित्याक तिणेन म्हाका स्ट्रेट सांगलें, आनी दोतोरूय आसलो आमच्या वांगडा, ती सांगपाक लागली आपूण कितें आसा तें मिनिस्टरा कडेन कोऑर्डिनेट करता आनी ते जावन मागीर तुमकां सांगता म्हणून. म्हटल्यार आतां कशें आसा, कायदे जे कायद्याची पुस्तकां आसा ती बेश्टी नांवा पुरती उरलेली आसा. जो मिनिस्टर कितें सांगतलो तेंच चलतलें. सो हें चलपाक जायना म्हणून आमी गोंयकारांनी उठोवंक जाय आनी गरज पडली नाल्यार आमकां व्हडलें आंदोलन करचें पडटलें आनी आमकां भायर सरचें पडटलें. एक प्रश्न आसलो की तुमी 39Aचो आतां उल्लेख केलो. हांगा आतां जवळपास 2 म्हयने जावन गेले, लोक बसल्या, पूण सरकारूय हेची हे घेना आनी हांगा कोण कन्सर्न जे कोण मिनिस्टर्स किंवा कोण आसात ते पावना. जसो 39A प्रोटेस्ट पयलो तसो एखादो प्रोटेस्ट हांकां घेवन आमकां परत पळोवंक मेळटा तुमच्या अटेन्शन. पळय, गांवचे लोक जेन्ना उठ्ठा तेन्ना सरकाराची फुट्टा हें तुमी पळयलां आसतलें. आमी उलोवन करची ना, आमी करपाचें आसा तें जो टायम जेन्ना येतलो तेन्ना ते टायम येता तेन्ना करचेंच पडटलें. कित्याक आतां तुमी पळयता 66 डेज जाले तरी पूण एक सरकारा कडल्यान कांयच येयल्लें ना. अरे मातशें तरी काकूट करपाक जाय. ही बाबडी बायलां काम धंदे सोडून हांगा बसल्या, तेंची फॅमिली आसा, कुटुंब आसा, तो पळोवपाक जाय. फुडें तेंच्या वयर सकयल कितें जालें नाल्यार कितें आसा. आनी मुखेलमंत्री जो आसा तेणें एटलिस्ट तांकां विचारपाक जाय, आपूण तरी हाडपाक जाय, बाबा हें आसा आमी कितें तरी उलोवया, कितें आसा तें डिस्कशन करुया. कितें आसा तें कोणाकूच पडलेलें ना, तिची बी मिनिस्टराक पडलेलें ना. सगळे आपणाक जाय तशी मजा मारता, हांगा इव्हेंटां करता. अरे तुमी झाडां रोवपाची इव्हेंट करता, कोट्यांनी पयशे मोडटा, झाडां रोयता म्हणून. हांगा झाडां कितली कापली हें तुमकां पडलेलें ना. आख्खे दोंगर तुमी सोंपयले. हांवें तेन्ना पयलें आख्खें तप जाल्लें. तो एअरपोर्ट कसो जाता पळय तसो थंय जाल्लो आसा. सो हें जेन्ना दूख दिसता, कित्याक येदी व्हडली झाडां जे आयज आमकां तुमी पळयता गोंयांत कितलो पोल्युशन वाडलेलो आसा, पयलो असो पोल्युशन नासलो. सो हें कित्याक लागून जाता, कित्याक प्रत्येक कडेन तुमी झाडां कापलेलीं आसा. ती दाखोवपाची नाटकां कित्याक करता. आनी आतां इलेक्शन येयलां म्हणून तुमी नाटकां करता, लागीं इलेक्शन पावलां म्हणून. सो हें कशें आसा, आयज जो मुखेलमंत्री आसूं जावं बाकीचे तेंचे आमदार आसूं, ह्या आमदारांनी चिंतपाक जाय आमी गोंय करपाक कितें सोदता. आमी गोंय हें फुडल्या पिळगेक दवरपाक सोदता काय फक्त हें घाणाक घालून काबार करपाक, हें दिल्लीकारांक घालून पयशे येतले आनी काडटले इलेक्शना टायमार मोडटले. ही परिस्थिती आसा. तें आयज लोकांनी चिंतपाक जाय. हे आयज करता कितें, ह्या बिल्डरां कडल्यान पयशे घुलोवपाचे आनी मागीर जाय तशें लोकांक वाटपाचे. सो आमी एकूच सांगता, सरकाराक पडोवना मात आमकां पडला. सो आमकां पडला म्हटल्यार आमकां स्टेप घेवचो पडटलो फुडलो. आनी ही वॉर्निंग आसा सरकाराक. फाल्यां समज तुमी ह्या तितल्या बेग्यान तुमी हेजेर एक्शन घेयना नाल्यार फुडली कितें कॉन्सिक्वन्सीस जातली ती तुमकां फेस करपाक रेडी राव. आमचो गांव, आमची शेतां, आमचे डोंगर, आमचो गांव सोडचे ना रे, सोडचे ना, सोडचे ना रे, सोडचे ना. हे गोंय कोणाचे? हे गोंय कोणाचे? हे गोंय कोणाचे? सोडचे ना रे, सोडचे ना, सोडचे ना रे, सोडचे ना, दिवचे ना रे, दिवचे ना, दिवचे ना रे, दिवचे ना.